प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयची शिकोवणीची विशय जावन आसा देव म्हजो आदार. सुरवातेक आमी एक मागणें करुया. सर्वेस्परा देवा, हांव आयज तुका दिनवासता तुज्या आदाराक. हे आयकोप्या लोकांक हांव मागतां की तांचे काळीज, तांचे मन, तांचे दोळे आनी तांचे कान उगड आनी हे शिकोवणी, हे तुजे सोत तांचे काळजांक भितर वसोंक दी. तुजी आदार घेवपाक तांकां कृपा दी म्हूण मागतां, तुजी पवित्र आत्म्या वरवीं, जेजूच्या नांवान. देव म्हजो आदार. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की आमचो देव जावन आसा आमचो आदार. आमचो देव जावन आसा आमचो आकांताचो वेळार आदार दिवपी देव. जेन्ना आमच्या जिवितान मनशाचो आदार पावना तेन्ना आमच्या जिवितान आकांताच्या वेळार आदार दिवपाक देव येता. स्क्रिप्चरान वचुया. स्तोत्राचे पुस्तक 121, ओवेस्वर 121 वर्स 1 आनी 2, जे म्हणटा: पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायता, थंय तांव म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्परान रोचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. हे उतर आमकां सांगता की जेन्ना आमी पर्वताचेर म्हळ्यार दोंगराचेर नदर घालता तेन्ना देव आमकां आदार दिवपाक येता. हे देवाचें उतर आमकां भासावणी दिता, कित्याक आमी बोरवासो ताजे उतराचेर दवरपाक, आमी ताजे उतराचेर पातयेन रावपाक. आतां हे उतरान पर्वत म्हटल्यार कितें? पर्वत म्हटल्यार आमची जिवितान येता ती सगलीं कोश्टां, सगलीं टेन्शनान. दिसान दीस केन्ना केन्ना आमची जिवितान दिसान दीस टेन्शन येता ती एक पाटी आमच्या जिवितान ती एक दोंगर जावन जाता, पर्वत जावन जाता. आनी ते पर्वताक सोडून कांयच दिसना. देवाक पासून आमी कोण म्हूण देव आमचे मनान उरना, कित्याक ते पर्वत आमचे दोळे मुखार व्हडली दिसता म्हूण. पूण हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की ते दोंगर तुजो देव न्हय, ती पर्वत तुजो देव न्हय, तुजो देव जावन आसा तुजो देव. ताका लागून हांगा हे स्तोत्राचे पुस्तकान ओवेस्वर 121 म्हणटा: पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारून लायता, थंय तांव म्हाका आदार मेळटलो. म्हटल्यार आमी आमच्या जिवितान जेन्ना आमच्या जिवितान पर्वत येता, दोंगर येता, कोश्ट येता, तेन्नाच आकांताच्या वेळार देव आमकां आदार करूंक येता. फुडले स्क्रिप्चरान वचुया. दुसरी समर्थ ओवेस्वर 31 वर्स 8. सर्वेस्पर तुजे मुखार चलतलो, तो तुजे बराबर आसतलो. तुका सोडचो ना आनी सांडचोय ना. भिव नाकात, आंग काडू नाकात. आनी एक हे सर्वेस्पराचे उतर आमकां एक भासावणी दिता की सर्वेस्पर आमच्या मुखार म्हटल्यार आमचे जिविताचे मुखार, आमचे फुडले दिसाचे कितें दीस येवपाचे आसा ते सर्वेस्पर ताजे मुखार वयता आनी आमकां आदार दिता. तो आमचे बरोबर आसतलो म्हूण सांगता आनी आमकां सोडचो ना आनी सांडचोय ना. भिव नाकात, आंग काडू नाकात.
एक एक पाटी आमच्या जिवितांत इतली कोस्ट येता, इतली टेन्शन येता, इतली व्हडली दोंगर दिसता की ते दोंगर सोडून आनी कांयच दिसना. परतून ह्याच स्क्रिप्चरान, ह्याच उतरान देव आमकां भासावणी दिता आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की हे उतराचेर तुजो बोरवासो आसूंक दी म्हूण. हे उतराचेर जेजूच्या नांवार आनी जेजूच्या उतराच्या अधिकाराचेर तुजी बोरवासो आसूंक दी म्हूण. सर्वेस्पर आमच्या मुखार चलतलो, आमचे बराबर आसतलो, आमकां सोडचो ना आनी सांडचोय ना. भिव नाकात आनी आंग काडूं नाकात. फुडले स्क्रिप्चरान वचुया. इजायास प्रवादीचें पुस्तक 55 वर्स 8 आनी 9. तर म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय. उलयता तो सर्वेस्पर. जितले मळब पृथ्वी परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस उंच आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वोण व्हरती. पोतून वाचुया. तर म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय. उलयता तो सर्वेस्पर. जितले मळब पृथ्वी परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस उंच आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वोण व्हरती. आतां आमी चॅक केला की देव आमचो आदार. देवाचें उतर आमकां सांगता की देव आमचो आकांताचो वेळार आदार दिवपी देव. आनी हे स्क्रिप्चरान उतरान आमी वाचला की देवाचे चिंतना आनी आमची चिंतना सेम न्हय. देवाची चिंतना आमची चिंतना कुच्या चड आनी चड वयर आसता. कित्याक तो आमचो देव. तेका सगळे खबर आसा. आमचे फुडाराचे दीस, हे संवसारान फुडाराचे येवपाचे आसा ते दीस ताका जाणवाय आसा. आनी एक एक पाटी आमची जिवितांत कसली त्रास या कसली टेन्शन या कसली दोंगर येता ती दोंगर देवाची परवानगी घेवन येता. देव आमच्या जिवितांत कोश्ट हाडपाक परवानगी दिता. कित्याक आमची भावात वाडपाक, आमची दोळे उगडपाक, आमकां तारण मेळपाक. आमची जिवीत सगळे सायडीन सोंपें आसा जाल्यार देव गरज आसना. पूण जेन्ना आमच्या जिवितांत कोश्ट येता, जेन्ना आमच्या जिवितांत दोंगर येता आनी ते दोंगराचे आदार मेळपाक सगळीं मनीस आसा ती, सगळीं दुसरी आदार आसा ती आमकां सोडून वयता, तेन्ना आमच्या जिवितांत एकूच मनीस उरता तो देव. ताका लागून हांगा सांगता ती ताजी चिंतना, देवाची चिंतना आमची चिंतना भाशेन न्हय आनी देवाच्यो वांटो आमच्यो वांटो भाशेन न्हय. हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, जोरी तर तुमच्या जिवितांत कसली दोंगर आसा देवाक सोडून दिनाकात. कित्याक ते दोंगरा फाटल्यान तुमची वाडप आसा. तुमची भावार्थ वाडटली, तुमचो भरवासो देवाच्या उतरांत वाडटली, तुमची देवाची उतराची जाणवाय वाडटली. ती दोंगर एक एक पाटी देव हाडटा तुमच्या जिवितांत. एक एक पाटी आमच्या जिवितांत कोश्ट देव हाडटा आमची जिवीत वाडोवपाक, आमची भावार्थ वाडोवपाक, आमकां तारण मेळपाक. फुडले स्क्रिप्चरान वचुया. जुवांवचे पुस्तकान, जुवांवचे शुभ वर्तमान 5 1 ते 9. हाचे उपरांत जुदेवाचो एक उत्सव आसलो आनी जेजू जेरुजल्याक चडून गेलो.
जेरुजाल्याक शेळ्यांची तोळ्यांक तेंकून एक भांडावळ आसा. हिब्रू भाशेन तिका बेतसायदा म्हणटा. तिका 5 तारांगां आसात. तो एक कुड्डी तोंटी आरेन दवरलेली असली खूब पिडेवंतान पडलेली आसताली. ती सगळीं उदक हालतले म्हूण रावताली. कित्याक सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तोळ्यान देंवतालो आनी उदक हालयतालो. उदक हालतोच जो कोण हेरां आदीं उदकान भितर सरतालो तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो. तो एक मनीस आसलो. ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं. जेजून ताका आड पडलोलो देखलो आनी तो थंय जायतो काल असले घोटीर आसलो म्हूण जाणो जावन ताका म्हणलें, तूं बरो जावंक सोदताय. पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालता तेन्ना म्हाका तोळ्यान घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण म्हजे फुडें देंवता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, तुजें अंथरूण उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें अंथरूण उखलून चलूंक लागलो. आतां जेन्ना देव आमकां आदार करूंक येता तेन्ना आमकां जाय ते भाशेन आदार मेळना. हे आतां आमी वाचले ते स्क्रिप्चरान कळटा. एक मनीस आसलो जो 38 वर्सांक एकूच जाग्यार आसलो आनी दिसभर ताच्या मन आपल्याचे पिडेचेर आसली आनी ते तोळ्याचेर आसली आनी कोण ताका ते तोळ्यान पावयन सारकी वेळार ताका पेकोवणी मेळटली म्हूण दीस रात 38 वर्सांक ताका ताजे मनान तीच बोल्लोली. पूण जेजू येता एक दिसाक आनी ताका एक दुसरी प्रश्न विचारता. जेजू ताका कितें म्हणून विचारता, तुका बरो जावंक जाय जाल्यार. जेजू ताका विचारना की तुका तोळ्यांक पावूं. जेजू तुमच्या जिवितांत येता तेन्ना एक नवी वाट दाखयता. ती पोन्नेली वाट सोडून दी. ती पोन्नेली चिंतना, ती पयलींची चिंतना, ती पयलींची जिवीत, पातकांची जिवीत आसा ती सोडूंक दी. कित्याक जेजू आमच्या जिवितांत येता तेन्ना एक नवी प्रश्न विचारता. ते तोळ्याचेर पातयेन रावनाका. तुमची परिस्थितीचेर पातयेन रावनाका. तुमी जेजूचे आदार जाय जाल्यार जेजूचेरूच पातयेन राव. जेजूच्या उतराच्या अधिकाराचेरूच पातयेन राव. आनी मागीर फुडें कितें जाता. जेजू ताका आड पडलोलो देखलो आनी तो जायतो काळ असले घोटीर आसलो म्हूण जाणो जावन ताका म्हणलें, तूं बरो जावंक सोदताय. म्हाका आनी तुका जेजू आयज तुमकां विचारता, तुमकां बरी जिवीत जाय जाल्यार, तुमकां आदार जाय जाल्यार. आनी मागीर ताका कितें सांगता तो पिडेवंत, सायबा, उदक हालता तेन्ना म्हाका तोळ्यान घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण म्हजे फुडें देंवता. म्हटल्यार आमी हिंगा देखता की हे मनशाचो मन हूंय आसलो. तो ताचे परिस्थितीचेर आसली. केन्ना आपल्याक कोणूच तोळ्यान देंवयतो म्हूण आनी आपल्याक पेकोवणी मेळटली. दीस आनी रात ताची मन ते तोळ्याचेर आसली. पूण जेजू ताका एक नवे वाट दाखयता. फुडें वाचुया. जेजू ताका कितें सांगता. जेजू ताका म्हणलें, उठ आनी तुजी अंथरूण उखल आनी चल. सो ताका ती अंथरूण ती एक आडकोड अशी जाल्ली. ती अंथरूण आसा ती ताका एकूच जाग्यान दवरताली आनी देवाची आदार घेवपाक आड करताली. ताका लागून जेजून ताका तोळ्यांक पावयल ना, पूण ताका सांगिल्लें, ताका हुकूम दिलो की ती अंथरूण उखलून चलोंक लाग म्हूण.
आतां आमच्या जिवितान, म्हज्या जिवितान आनी तुमच्या जिवितान जायतीं अंतरूण आसता जो आमची जिवितांत एकूच जाग्यान दवरता. विक्टीम मेंटॅलिटी म्हणटात तांकां, विक्टीम मायंडसेट. म्हटल्यार आमकां दिसता की ते अंतरून आमकां एक जाग्यान दवरता, पूण जेजू आमकां अधिकार दिता की ती अंतरून उखलून चलपाक लाग म्हूण. अंतरून आतां आमच्या जिवितान कितें आसपाक जाता? आमची स्वताची दुबाव, सेल्फ डावट, आमची अनभावार्थी फामिली, आमची अनभावार्थी इश्ट, आमची पयलींची जिवीत, आमची पातोक, आमच्या जिवितान कितें आमकां आड करता ती आमकां जाणा, आमकां जाणवाय आसा. जेजू आयज तुमकां सांगता ते अंतरून तुका आड करूंक लायनाका. तुजे जिवितांत वाडप जाय जाल्यार, तुजे जिवितान देवाचो आदार घेवपाक जाय जाल्यार ते अंतरून आसा ते एकूच जाग्यान दवरता ती तुका ती चलोन उखलून चलोंक लाग म्हूण. देव तुमकां दिसाक दीस आपल्याचो पवित्र आत्मो आनी आपल्याचो कृपा दिता. दिसान दीस ते अंतरून उखलून चलोंक लाग म्हूण. आनी जेन्ना आमी ते आमच्या जिवितान अंतरून आसा ते आमी उखलून चलता तेन्ना आमची जिवितान नवे वाट येता, नवे जिवीत जाता आमच्या जिवितान. आनी आमी देवाचेर पातयेन रावन दिसान दीस आमी चलोंक लागपाकूच जाय. हे म्हणटा आमी क्रिस्ती जिवीत, क्रिस्टियन लायफ. क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार एक जाग्यार बसूंक जायना. देवाच्या उतरा प्रमाणे, देवाच्या हुकुमा प्रमाणे देव आमच्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या काळजान उलयता तेन्ना ते हुकूम मानून घेवन आमचे कितेंय आड करता ती अंतरून आसा ती काडून चलोंक लाग म्हूण हांव मागतां हे सगल्यांक जेजूच्या नांवान. फुडले स्क्रिप्चरान वाचूया. मातेवाचें पुस्तक 6 वर्स 5 ते 8. मातेवाचे शुभ वर्तमान 6 वर्स 5 ते 8. आनी तुमी मागणें करता तेन्ना दोंगया सारकी जावं नाकात, लोकां आपणाक पळोवचे खातीर. देवस्थानी आनी रस्त्याच्या नाक्यान उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खुशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करता तेन्ना तुज्या खासगी कुडान भितर वच आनी धार धांपल्या उपरांत थंय गुप्तीन जाग्यान आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी जो गुप्ती केल्ल्या पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी प्रार्थना करता तेन्ना विदेशिया परी जामकूं नाकात. उतराचो बोडबोड करून आपले मागणें आयकूंक येतल्या म्हूण ती समजतात. तुमी ताचे सारकी जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. आतां देव आमकां आदार दितना देव आमकां सदांच ताचेर पातयेन रावंक जाय सोदता, ताचे उतराचेर भरवसो दवरूंक जाय सोदता. देव आमकां आपोवणें दिता या आमकां आमची पयलींचें जिवीत सोडून ताजे बराबर चलपाक आपयता तेन्ना आमकां दिसना, म्हटल्यार आमी आपल्याचेरूच स्वताचेरूच पातयेन रावपाक हो जिवीत जियेवपाक जायना. देवाचो आदार जावंकूच जाय, देवाचो आदार घेवपाकूच पडटा. आमची देवाची खोशी करपाक आमच्या जिवितान. ताका लागून हे उतर आमकां सांगता की आमचे मागणेचें जिवीत म्हटल्यार खूब मोलादीक. देवाचो देवाचे उतर आमचे काळजांत भितर सरोन आमच्या जिवितांत परिणाम आसपाक जाय. देवाचें उतर आमच्या काळजांक भितर सरोन
आमच्या जिवितांत एक परिणाम आसपाक जाय. ताका लागून हांगा जेजू आमकां सांगता की आमची एक मागण्याचें जिवीत म्हूण आसूंकूच जाय दिसाक दीस. मागणें म्हटल्यार एकूच सोमना एकूच दीस आयतारा म्हणून मागणें करूंक जायना. कित्याक मागीर दुसऱ्या दिसाक आमी म्हटल्यार देवचाराची आदार घेवपाक पडटली. जेन्ना देव आमकां आदार दिवपाक भासावणी दिता तेन्ना आमी पासून दिसाक दीस मागण्याची जिवीत म्हूण एक आसपाकूच जाय. प्रेयर लायफ म्हूण आसपाकूच जाय. आमी देवा कडेन एक पाटी झूज करूंक जाय की आमचो आदार करूंक दी म्हूण, आमचो आदार करूंक यो म्हूण. जेजू आमकां सांगता की थांबोन आसतना मागणें कर. म्हटल्यार जस्ट आमकां गरज आसतना तेन्नाच एक फास्ट एक मागणें म्हणून करूंक जायना. त्रास ना तेन्ना, दोंगोर ना तेन्ना, आमचें जिवीत सोंपें आसतना त्या दिसा पासून आमी एक मागण्याचें जिवीत म्हणून सदांच दवरूंकूच जाय. नाल्यार देवाचो आदार आमकां दिसपाक ना. देव आमकां आदार दितात पासून तेन्ना आमचे दोळे बंद आसतली म्हूण आमी मागणें दिसांक दीस करिना जाल्यार. आनी निमाणो स्क्रिप्चरान वचुया. हिब्रुवाचें पुस्तक 13:17. तुमचे वडील भार घेवन तुमच्या जिवाची काळजी घेतात. हिब्रुवाचें पुस्तक 13:16 आनी 17. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात, कित्याक असले येवदून देवाक मानवतात. तुमचे वडील भार घेवन तुमच्या जिवाची काळजी घेतात, कित्याक तांणी आपल्या वावराचो देवाक हिशोब दिवंक जाय. तर तांचे उतर आयकात आनी तांकां खालती रावात. ह्या भाशेन ते आपलो वावर खुशाल मनान करतले, ना जाल्यार ते आपलो वावर करतले पूण हास्कार सिस्कार सोडून, आनी हे तुमकां फायद्याचें जावचें ना. आतां निमाणो हे हांव स्क्रिप्चर सांगपाक सोदतां. जेन्ना आमी देवाचो आदार घेवंक जाय जाल्यार, देवाचो आदार जाय जाल्यार, देवाची खोशी, आमची जिवीत देवाची खोशी प्रमाणे जियेपाक जाय जाल्यार एक पवित्र सोबेन वचून जो कोण पास्टर आसा या लिडर्स आसा तांकां हालती रावन तांचे उतर आयकून घे. ती कितें सांगता, कावन्सिलींग दिता ते आयकून घे. कित्याक देवान तांकां तुजे वयर दवरला म्हूण. एक पाटी देवाचो आदार दुसऱ्याची म्हटल्यार देवाच्या मनशा वरवीं तांचे उतरा वरवीं येता. कावन्सिलींग म्हणटात आमी तेका. जोरी तर आमी आमचे देवान दवरला तो आमचे वयर मनीस दवरला तो ताजे उतर आयकना जाल्यार, करिना जाल्यार आमी चड फुडें वचपाक पावपाना. मातशे तरी घोडे एक आमची मागण्याची जबाब मेळटली, पूण आमच्या जिवितांत देवा जाय ते भाशेन वाडप जावपाची ना, आमची आपोवणे सारकी जावपाची ना, आमची देवाची खुशी पुरायेन करूंक जावपाना. कित्याक आमी देवान दवरलोली तो मनीस, पास्टर या लिडर कोण आसा तो ताजे उतर आयकना म्हूण. सो लास्ट हांव तुका सांगपाक सोदता की देव जावन आसो तुजो आदार, तुजो आकांताचो वेळार आदार दिवपी देव. पूण आमकां पासून एक जबाबदारी आसा ती आदार घेवपाक. देवाचे हुकुमाक हालती रावन ताजे हुकूम आयकोन घेवपाक. आमचे जिवितान जो कोण मनीस देव घालता, देव दवरता, आमचे लिडर्स कोणूच आसा तांचे उतर आयकून घेवपाक. आनी तेन्ना तुमच्या जिवितांत देवाचो आदार दिसती पडटली, देवाची कृपा, देवाची शक्ती तुज्या जिवितांत दिसती पडटली. सर्वेस्परा देवा पापा,
हांव तुका ह्या शिकोवणीक दिनवासता. ह्या आयकोप्या लोकांक हांव मागतां ही तुजी आदार घेवपाक तांकां कुरपा दी, तांचे काळीज उगोड. हें उतर तांच्या काळजांक भितर सरोंक दी आनी तांकां कुरपा दी की तुजी उतर आयकून घेतली म्हूण. हांव हें मागणें करतां जेजूच्या नांवान. आमेन.